मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा तांच्या विधेयपणा वरवीं परत 70 वर्सां बाबिलोनांत गुलामपणां सांपडता आनी आतां देव तांची दया करता. त्या काळाच्या परिचयाच्या राय सिरुसाक देव आदेश दिता. सगळ्या इस्रायल प्रजेक ताणें परत जेरुसलेमाक वचून परवानगी दिवच्याक देसवाड जाल्लें देव मंदीर परत बांदून दिवच्याक ताका उलो दिता. त्या देखून पर्शियेचो राय सिरूस आपल्या राज्यांत आदेश प्रगट करता जे कोणांगा जुदेव लोक आसा ताणें सक्टांनी जेरुसलेमाक वचूंक जाय तशेंच जेरुसलेमाचें देवूळ ताणें बांदून हाडूंक जाय आनी रुपें भांगार आनी मोलादी काणिको हें देवूळ बांदूंक लोकांनी दिवच्याक आपल्या परजेक तो उलो दिता. आनी आतां जेरुसलेमाचे मुखेली मुखार सरतात देवाचें मंदीर बांदून सुरू करतात. वय जेरुसलेमाचें मंदीर इस्रायल प्रजे पवित्र जावन आसलें ताणें तें होगडावन घेतलें आनी आतां सिरुसराया मुखांतर परत सरीस्पर देव तांकां बांदून दिता. वय आमी अविधेय जाल्या वेळार इस्रायल प्रजे बरी आमी नाना तरांच्या कश्टां गुलामपणां सांपडटा जायते आमी होगडावन घेता. पूण आमचो देव दयाळ जावन आसा काकूदार जावन आसा आमकां तो बक्षिता. तशें कितें पुरो आमी होगडावन घेतला आनी जातीच्या लोकां मुखार सयत तें आमकां मेळासें करता. असलो मोवाळ आनी काकूदार देव आमचो जावन आसा म्हणून ही समजणी आमकां हें वाचप दिवन आसा. तशें आयच्या वांजलांत आमी पळयलें जेजू म्हणटा कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशापंदा दवरिना काटेपंदा दवरिना बगर सक्टांक उजवाड मेळसो दिवटांचेर दवरता. तरी ह्या उतरां मुखांतर जेजू आमकां सांगून आसा की आमी पेटल्ल्या दिव्या बरी ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय. वय दिवो उजवाड दिता काळो पयस करता बें पयस करता. त्या देखून आमचें जिवीत उजवाडा बरी ह्या संवसारांत जावूंक जाय. पण कश्टांत आसात दुखांत आसात समस्यांत आसात तांकां आमी शांती संबंदान दिवचे दिवे जावंक जाय. पण वांगड्या वाटेन गेलात तांकां बरे वाटे काडचे दिवे आमी जावंक जाय. सतानी ती साख दिवचे दिवे आमी जावंक जाय. ह्या संवसारांत आमी दिवे बरे जिवन हेरांचें बरेपण आमी करूंक जाय. दिवो आपणा खातीर पेटना हेरां उजवाड दिवचे खातीर तो पेटता. तर आमी स्वार्थी जायनासतना हेरांच्या बरेपणा खातीर जियेल्यार आमी ह्या संवसारांत दिवो जावन जियेल्यार बरें जाता. वैजो ज्या संवसारांत आयला आनी तो जावन आसा संवसाराचो उजवाड. ताणें येवन आमकां सर्वां पातकांतल्यान सुडयला आमच्या खातीर तो जियेला आनी आमचो जिविताचो संवसाराचो उजवाड तो जाला. पयसना दिसा आमकां पेटरली वात दिल्ली पास्काच्या वाते मुखांतर आनी आमकां याजकान म्हणलें की ह्या उजवाड क्रिस्ताचो हे उजवाडान तुमी जियेया. वय जे जन आसा आमच्या जिविताचो उजवाड ताचे तान आमकां उजवाड मेळ्ळा आनी आमी सर्वांनी हो उजवाड घेवन ह्या संवसारांत ल्हान ल्हान दिवे जावन हेरांचें बरेपण करचे व्यक्ती जावन आमी जियेल्यार आमी ह्या संवसारांत ल्हान ल्हान दिवे जावन जियेल्यार बरें जाता. अशें जियोवच्याक आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा.